कंटिन्युअसली हांव हेज्या पयलीं म्हणजे तो जर 1 वर्साचो काळ धरीत काँग्रेसीच्या पयलीं हांव काम करीत आयिल्लो आशिल्लो पार्टीक. सो आतां सडनली रिशफलाच्यो ह्यो गजाली फुडें येवपाक लागल्यो आनी पयर आमच्या हितून सुद्दां आमची मिटींग जेन्ना आशिल्ली तेन्ना सुद्दां एक असो टॉपीक आयलो CMन स्टेटमेंट करतकूच की म्हाका सुद्दां प्रमोट जावपाची गरज आसा. पूण म्हाका दिसता अशें की म्हाज्याकून पयलीं आनी खुबशे एक्स मिनिस्टर आनी सिनियर आमदार जे आसा स्पेशली हांव नांव घेतलो जाल्यार बार्देजांत जर पळोवंक गेलो म्हाका दिसता मायकल लोबो आसा. मायकल लोबोक मिनिस्ट्री मेळची अशें म्हाकाय दिसता, कित्याक बार्देज जर स्ट्रॉंग जातले आनीक जाल्यार हे म्हाजे विचार की बार्देज जर स्ट्रॉंग जातले आनी सगळे सीट आमकां फुडें हांगा हाडपाक जाय जाल्यार भारतीय जनता पार्टीन मायकल लोबोचे विचार करचे. एक सिनियर लिडर तो हेज्या पयलीं मिनिस्टरूय जावन गेला आनी जर जालो जाल्यार आमकां हेजो फायदो जातलो. फायनली चिंतता आसतना हांव चिंतता की आनी एकदां हांगा 27 सरकार आमचो परतो येवपाक जाय आनी सरकार येवपाक लागून कितें कितें गजाली ज्यो लागतल्यो जाल्यार भितरलो एक मिनिस्ट्री रिशफल जर जाता, रिशफल जाता काय जायना हें म्हाकाय खबर ना. म्हणजे तुमच्या क्वेश्चन विचारला म्हणून हांव रिप्लाय करता तुमकां. जाल्यार ते मायकल लोबोक एक मिनिस्ट्री मेळची अशें म्हाका दिसता. तो सिनियर हे आनी ताका मेळत पार्टी म्हणून आमकां फायदो जातलो. सो काल जेन्ना CM तुमच्या मेळाव्याक येयल्लो तेन्ना CMानी म्हटलेलें की केदाराक आतां बरे दीस येवपाचे आसा. हेचे बद्दल कितें म्हणपाचें? तेच सांगता म्हाका. हांव सगळ्याकून पयलीं देव बरें करूं म्हणटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक, कित्याक खरेंच ह्या इतल्या कमी कार्यकाळांत म्हाका भरपूर तेंच्यांनी सपोर्ट केलेलो आसा. म्हणजे पार्टी म्हणून म्हाका सपोर्ट भरपूर केला आनी आमचे चीफ मिनिस्टर म्हणजे डेव्हलपमेंटल जें काम आसा म्हणजे इन्फ्रास्ट्रक्चर ज्या तरेन हांवें आतां तुमकां म्हटलां तशें जवळ जवळ काल 10 टेंडर काय 11 टेंडर आयिल्ले भितरले 6 टेंडर सालिगांव मतदारसंघातले बार्देजांत. सो हेजो सगळो नॉर्थ गोवा म्हणून बार्देजांतूय न्ही. सो इतली कामां म्हणजे एक टेंडर येवप आनी 50%ाकून चड कामां आमची जावप जाल्यार म्हणजे विविध क्षेत्रांत जावं ते रस्ते आसूं, लायट आसूं, उदक आसूं, GSRTCच्या मार्फत एक व्हडले हॉल आमकां हे दिसांनी पळोवपाक मेळटले. आमचो आनीक PDN इश्यू आशिल्लो देवळाचो तोय आमचो देवळाचो इश्यू रिजॉल्व जाता. सो कितलींशीं कामां आमच्या हितून म्हाका दिसता ही जर जाग्यार पडटली जाल्यार ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या आशिर्वादानूच ही सगळीं फुडें गेलेली आसा. तशेंच कॅबिनेट मिनिस्टर जे आसात तेंचोय आमकां सदांच साथ आसा आनी सदांच आमकां हेल्प आसा तेंच्या हितून. सो हेकाच लागून ही सगळीं कामां फुडें वता आनी हांव मनाकाळजांतल्यान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. तेंचें व्हडलेपण की तेंच्यांनी म्हज्या दिसा नांव काडलें आनी व्हडलेपण की तेंच्या मनान अशे विचार आयले म्हणून. सो हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा. पूण हांव पार्टीच्या हितान उलयतां की जर पार्टीच्या हितान जर म्हाज्या मनान दिसता की कोणाक दिवचें जाल्यार हांवें नांव तुमकां सांगलेलें आसा. पार्टीचो विश्वास तेंचेर कितको आसा हो वेगळो प्रश्न. पूण अशें म्हणटात की मायकल एक फाल्यां एक खंय तरी दुसरी पार्टी करपाचो. हेचे बद्दल कितें म्हणपाचें तुमकां? ना हांव कित्याक हेच्या पयलीं अशें जाल्लेलें आसा. ऐन वेळी मायकलान पलटवार केल्लो आसा. हांव म्हणजे आतांचे स्थितीन जर म्हाका तुमी क्वेश्चन विचारले की आतांचे स्थितीन रिशफल जाय जाल्यार कितें जावचें. सो हेजें म्हजें मनोगत हांवें तुमकां सांगलें. आतां फुडें कशें कितें जातलें म्हणजे तुमी जें हें केलां तें अजून तशें जावंक ना कांय. पूण आय होप दॅट इट डजंट हॅपन दॅट वे. आमी सगळे इंटॅक्ट रावन आमी सगळे एक साथ काम करून BJP भारतीय जनता पार्टीचे 27 सरकार परते येवचें अशें म्हजे विचार आसा. खंय तरी मायकल लोबोक एक बांदून दवरपाचो हो तुमचो म्हणपाचो उद्देश आसा? ना हांव धाकटो, हांव व्हडलो लिडर न्ही. ना तशें म्हणना. म्हणजे फाल्यां तांकां मंत्रीपद दिलें काय मायकल लोबो पार्टीन उरलो अशें खंय तरी दिसता तुमकां? म्हणजे फाल्यां तशें कित्याक जावंक जाय? तशें वचूंक जाय म्हणजे हें जावंक जाय जाल्यार केन्नाय वचूंक शकता. गेल्या फावटी जावना तशें. सो ताका दिलें आनी तो रावतलो अशें हांव कांय म्हणिना. पूण म्हाका दिसता तो आनी खंय वतलो. लास्ट टायम तेणें आतां सुद्दां स्टेटमेंट केला तुमकां सगळे हितून की थंय आपणा आनी खंय वचना म्हणून. भारतीय जनता पार्टी आमकां ग्रो करपाक जाय ती आमी करतले सगळे विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर्स and all the MLAs and ministers. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.